Fisher folks of the Betimvaram area are ready to come out on the streets or go to the court to ensure that no additional casino anchors in the Betimvaram coastline. Although Saligao MLA Kedar Naik said he is with the people, one activist said people do not believe him. He said people will have to come forward and fight. The casino workers started digging on the coast, probably to anchor the casino. Locals fear that another casino near the coast will destroy their livelihoods. देवळाचो प्रॉब्लेम न्हू हो प्रॉब्लेम आसा पळय आमच्या तारीकारा लोकांचो ही म्हाज्या फाटल्यान बी बसलेली आसा ही खरी खऱ्या तिसऱ्यो काडून आपले पोट भरता आनी म्हाका शेकड्यांनी वर्सां जाली आतां खंय तरी कॅझिनो लॉबी मांडवी रिवर आतां कवर करपाक सुरू केल्ली आसा आनी ताका जेन्ना पळय दनपारां लोकांक कळ्ळें तेंच्यांनी वचून थंय ताका बॅन घातलें आनी काडूंक लायलें आनी विरोध केलो कित्याक तांकां खबर आसा फाल्यां तर कॅझिनोची बोट येयली जाल्यार तेंच्या पोटाचेर पांय धरपाचो डायरेक्ट सरकारचो प्रयत्न आसा आतां आमचो लोकल MLA हांगा येयल्लो तेणी सुरवातीकूच फटींगपणां उलयली कित्याक म्हणून देवाच्यान आपूण सांगता म्हणून हो 22 हो फटींगूच तो 22 दरगार गेल्लो फटींग उलोवपाक खुर्सा कडेन गेलो बांबोळे महालक्ष्मी देवळान गेल्लो सांगतालो तो आपूण फुटचोच ना म्हणून जो मनीस देवाचे शपथ घेता तेलो फटींग मनीस जावंक शकना ताका तर स्वताचेर कॉन्फिडन्स ना जाल्यार देवा शपथ कित्याक घेतलो तरी सांगपाचें आपूण करून दाखयता म्हणून देवळांत रावन सांगता म्हणटा अरे बाबा तुमी देवाक विकून खाल्ले हांव सांगता कांयच जावपाचें हांव तारीकारांक सगळ्यांक आव्हान करता एक रावा हेंचेर डिपेंड रावूं नाका हेंकां हेचेर फाल्यां तेकोणा पडा सीएमाचो न्हू उक्की खुर्चेर बसतलो हेची अवकात म्हाका खबर आहा कितें कितें करूंक शकता तो तुमी एक रावा रिजल्ट येतलो तुमी डिपेंडंट रावशात न्हू हे तुमची मांडवी रिवर बरें विकतल्यान कामार करतले लक्षांत धरा आयज केदार येयलो केदारान फक्त एकूच फायट केलें देवाचो शपथ घेतलो पळय तो केदाराक कसलोच रायट ना देवा शपथ घेवपाक मेमोरंडम ड्राफ्ट पळय सांग रे तूं COP तूं पंचायत हाजें कितें सांगू ना म्हाजें कशें आसा हांव तारीव लोकांक सांगता कितें स्वता तुमी लिडरशीप घेया ते आमदाराचेर डिपेंडंट रावूं नाका स्वता इनिशिएटीव कोणाक तरी तयार करा लोकांक फुडें काडा ही न्यायालय तुमकां कोर्टाची पायरी चडची पडटली कित्याक कोर्टाची पायरी चडल्या शिवाय तुमकां रिजल्ट येवपाचो ना सरकाराचेर विश्वास दवरूं नाका सरकारान वैध थंय गठ्ठाण केल्लें आसा आमच्या रेंज गांवची पळय कसो विनाश केला न्हू ज्वलंत उदाहरण दोळ्यान दिश्टी पडटा हे तांकां सादें आनी केदाराक जाल्यार थंयसर कितली किंमत आहा पळय तो फक्त सांगता सीएमाचो आपूण लाडला म्हणून आनी आमच्या गांवांक पाड पडला हे सगळ्यात म्हत्वाचो विशय आसा सर कन्सर्न आयज एक अरावंड 11:30-12 सुमार सगळ्यांक एक कॉल येयलो की अशें अशें आमचे रिवर मांडवीन डिगींग चालू आसा म्हणून आनी इमिजिएट आमी आमचे सगळे जे आमचे वाड्यावयले सगळे लोक आसा तांकां आमी इन्फॉर्म केले की हांगसर डिगींग चालू आसा तुमी दर्याच्या बेगीन येवचें म्हणून आमी सगळे जाण एकठांय जावन तेंच्या बोटीचेर गेले बोटीचेर वचना फुडें तांकां क्वेश्चन केलो की बाबा हें कितें चल्लां ते कोणूच कांयच सांगिना जालें कितें चल्लां तें तांकां विचारलें तुमी खंयसरल्यान येयल्या खंयच्या बोटीचेर ते कांयच आन्सर दिवपाकूच रिफ्यूज करपाक लागले मागीर तांकां सांगलें आमी काम बंद कर म्हणून काम बंद करना म्हणून काम बंद कर म्हणना फुडें ते सगळें काम बंद केलें तेंच्यांनी इमिजिएट आनी तांकां सांगलें तुमचो जो कोण ऑथॉरिटी कोण आसा ताका हांगासर आपया ते कोणाकूच आपोवंक सोदिना जालें रेसमागूत तारी वाठारांत आमी सगळे जमलेले आसा सगळे लोक हांगाचे जमलेले आसले कितें सकाळी फुडें कोण एकट्यान आयडेंटिफाय केलें की हांगा डेल्टीन रॉयलाची कितें हें करता म्हणून व्हडली शीप येवपाची आसा म्हणून तेन्ना आमकां फोन येयलो आमी मागीर आमच्या भुरग्यांनी आमकां 5 ना 5:30 संक मेळुया म्हणून हे देवळान त्या खातीर आमी येयले ताका परमिशन आमी अशें आयकलां की तांकां परमिशन गावल्या म्हणून डिगिंगाची आनी त्या खातीर काम स्टार्ट केल्लें आतां हांगाचे भुरगे सगळे वचून थंयचो तांकां धांवडले आतांच आमचो लोकल MLA येयल्लो ZP येयल्लो तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्या की हांगा फुडलें काम करपाक दिवपाक ना तरी पूण आमी आमचें डेलिगेशन आमचे हांगा सगळे भुरगे सायन मारून बायलां बिलां सगळीं तिसऱ्यांचेर जगता न्हू ती सगळीं सायन मारून एक पंचायतीक दितले एक दितले कॅप्टन ऑफ पोर्ट एक दितले लोकल MLA दितले फिशरी डिपार्टमेंट आनी NGT न्हू फुडें समज आमचें आयकना आनी तें काम स्टार्ट तशेंच दवरलें जाल्यार आमी रस्ता रोको नाल्यार आमी वचून कोर्टान वचून केस घालपाची आमी तयारी दवरलेली आसा सगळ्यांनी आतां आमचे लोकल पंचायत मेंबर गौरी पेडणेकर तांचे मिस्टर जे सोशल वर्कर तांच्यांनी एक फोन केल्लो म्हाका की आमची जी मांडवी रिवर आसा आमच्या सायडीन थंय कोण तरी येवन एंकरींग करता आनी मागीर फुडें हें करपाक आयलें की आमकां तें बोट बीन हाडून दवरता काय कितें हांवें COP कडेन आतां कॉल केला फक्त ते COP ऑफीस बंद आसा पब्लीक हॉलिडे ताका लागून डिटेल आमकां कितें आसा ती आमकां मेळूंक ना फाल्यां जी डिटेल आमी घेतले
हांवें आमचे कोण लोक हांकां अश्योर केला की ती बोट आमी हांगा हाडून केन्नाच दिवचे ना म्हणून अशें कितें आसा बीन जाल्यार पूण क्लॅरिटी तेजेर फाल्यां ती बोट हांगा हाडटा ना हाडटा हें ना पूण ज्या तरेन तें काम करता आनी ज्या तरेन ते एंकर थंय हाडल्या अशें दिसूंक येता की व्हडली खंयची तरी बोट हाडून दवरूंक शकता जे आमकां आमचे लोकल जे आसा तांकां मान्य ना आमी हांगा मंडपा कडेन म्हणटा तारीख हांगा जे लोक स्थायीक लोक आसा कित्येक वर्सां जाले ट्रेडिशनली हांगा शिपयो आमच्यो हे जाता तिसऱ्यो आनी तिसऱ्यो आमच्यो इतल्यो फेमस की सगळे आमचे बार्देजकार हांगा येवन तिसऱ्यो व्हरतात आनी कितलेशेच सांगला तशें कितलेशेच पोटां ह्या हेजेर धंद्याचेर वेवसायाचेर चलतात सो ताका लागून आमी हांगा कांयच टॉलरेट करचे ना आमचे लोकल जे फिशरमॅन आसा ते काटाये भरून आपले पोट भरता तिसऱ्यो कडून आपले पोट भरता कितलेशेच लोक म्हणटा ते जनरेशना हांगा त्या हेजेर वेवसायाचेर आपलो धंदो चलयलो आपली पोट भरलें भुरग्यांक शिकयलें लग्न जालें सगळें जालें सो आमी हो ट्रेडिशनल हांगा बिजनस चलता आमी तांचेर कशेंच अडयोंक दिवचे ना आनी हांवें क्लियरली सांगलां Like, subscribe and get notified.